शांती जेजू बोलकाऱ्या वाळतेली शांती देवा मानवाऱ्यार मेळटेली शांती जेजू बोलकाऱ्यार वाळतेली शांती देवा मानवाऱ्यार मेळटेली शांती जेजू बोलकाऱ्या वाळतेली शांती देवा मानवाऱ्यार मेळटेली शांती जेजू बोलकाऱ्यार वाळतेली शांती अति महोन्नत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा भूमीवर असलेल्या तुका दिली तोलोशन समाधान अति महोन्नत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा भूमीवर असलेल्या तुका देव देतो समाधान देवाक मानवाल्या मेळटेली शांती जेजू बोलकाऱ्या वाळतेली शांती देवाक मानवाऱ्यार मेळटेली शांती जेजू बोलकाऱ्यार वाळतेली शांती सर्ग संसाराच्या दुनिया ओळखा सगळ्या तुमच्या काळजात स्तुती ताची तुम्ही करा तुमका दिल्या सर्वेया सर्गा संसाराच्या दन्या ओळखा सगळ्या तुमच्या काळजात स्तुती ताची तुम्ही करा तुमका दिल्या सर्वेया देवाक मानवाल्या मेळटेली शांती जेजू बोलकाऱ्या वाळतेली शांती देवाक मानवाऱ्यार मेळटेली शांती जेजू बोलकाऱ्यार वाळतेली शांती देवाक मानवाऱ्यार मेळटेली शांती जेजू बोलकाऱ्यार वाळतेली शांती बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या संव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू दैमोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आमकां जेवंक आसा खावंक आसा न्हेसोंक आसा पांघरोंक आसा रावंक बिडार आसा आमी संतोश बरीत गी सांगा आमी संतोश बरीत गी हाचे वनी चड गरजेचें कितें काना वरवीं आमी दादोशी गी न्हेसना वरवीं आमी दादोशी गी संतुश्ट गी कितें चड गरजेचें आं मनशाक जावं दी मन जातीक जावं दी सगळ्या सृश्टेक जावं दी कितें चड गरजेचें मोग खावंक आसा जेवंक आसा पिवंक आसा न्हेसोंक आसा सगळें आसा पूण मोग ना तर मोग मेळना तर आमी संतुश्ट ना आमी संतोश बरीत ना आमी जियेना आनी वो मोग आमी जोडी जाय तर हेरांत न्हू आमी मोग आमी पयलें करीत जाय आनी वो मोग करूंक आमी सुकल्या तर तो मोग आमी जोडूंक आनी अनुभव करूंक आमी सुकल्या देखून आज देवाचो मोग करीन नातल्या वरी देवाचो मोग कितें म्हणलें आमकां कळीत ना हेरांचो मोग करूंक ना देखून हेरांत जावन आमकां मोग मेळोंक ना ह्या खातीर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवा आनी दुख्खा बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या सारो सांगता मनाची सव तोंडां सारो वायट आदरून बरी हांवें जायतीं पातकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवाद मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी दुख्खा बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वतान देवा लागीं विनंती करता सर पदोदा देव आमचे काकलूत करून
सर आमची पातकां बुकसन आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. सोम्या महिमा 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 देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्व वेदा देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देव वाजता. तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या सुता. सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढता. आमचे कागलोका तो बापाच्या भोज्या घोसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो प्रभू, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तूं जावन आसा खरो मोग आनी सासणीक मोग. त्या मोगान तुमकां रचलाय मात्र तसो मोग तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारे आमच्या काळजांत तुवें दवरलाय. तुवें आमचो मोग केल्या बरी आमी सगळ्या काळजां म्हणून सक्तेन आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी तशेंच आमी आमचो मोग केल्या बरी पेला सोय मोग करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी. एजेकियल अवस्वर 30 आणि 7 वोड 1-14 मुसोर. एजेकियल 37 वर्सेस 1-14. सुक्या हाडांचें दृश्य. सुरेस्पराचो हात म्हजेर आयलो. ताणें सुरेस्पराच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फालक्या मदें दवरलो. तें फालकें हाडांनी भरिल्लें. ताचे मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो. हाडां व्हड संख्येन फालक्यांत पडोन आसलीं आनी तीं सारकीं सुकुल्लीं. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय. हांवें जाप दिली, सरेस्परा देवा, तें तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडांनो, सरेस्पराचें उतर आयका. ह्या हाडांक सरेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमकां जीव येतलो. हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांसवाड अशें करतलो. हांव तुमचेर कात दामतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. तेन्ना हांव सरेस्पर म्हणून तुमकां कळीत जातलें. म्हाका फरमायिल्ले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो. हांव प्रवाद करता आसतना एक आवाज आयकलो. एक कडकड जालो आनी हाडां लागीं सरून हाडाक हाड जोडून आयलें. हांवें पळयलें
आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसल्यो. तांचेर मांस वाडटलें आनी कात दांपोवन येतली, पूण तांचे भितर स्वास नासलो. ताणें म्हाका म्हळें, स्वासाक प्रवाद कर मनशा पुता, प्रवाद कर. स्वासाक सांग, सरेस्पर देव अशें म्हणटा, स्वासा 4 वरांतलो ये आनी ह्या मेल्ल्यांनी जियोवचे खातीर तांचेर स्वास सोडू. ताणें म्हाका फरमायिल्ले प्रमाणें हांवें प्रवाद केलो आनी स्वास तांचे भितर सरलो. तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर ती उबी रावली, एक व्हड अगणीत सैन. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हीं हाडां सगळे इस्रायलाचें घराणें. ती म्हणटात, आमचीं हाडां सुकल्यान, आमचो बरवसो नापयत जाला, आमचो सत्यानाश जाला. देखून प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हजे परजे, हांवें तुमचे पोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या पोंडांतली तुमकां भायर काडटलो. हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. म्हजे परजे, हांव तुमचें पोंड उक्तें करतलो, तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हणून तुमकां कळीस जातलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर उलयलां आनी हांवें हें केलां म्हणून तुमकां कळीस जातलें. उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडपकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सोमेस्परचानो नावाडा सोम्या, सुलोकानो अर्गादिया देवा. सोमेस्परचानो नावाडा सोम्या, सुलोकानो अर्गादिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामातवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 22 ओळ 34 तावन 40 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 22 verses 34 to 40. ಒರ್ತೋಪದೇಶ जेजून साधुसेवांचें तोंड दांपयलें म्हणून आयकोन परिजेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदले एकल्यान जेजूक पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें, मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अती व्हडलो उपदेश खंयचो? देखून ताका जेजून जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मौनान सरस्परसो तुज्या देवाचो मोग कर. असो अति व्हडलो आनी प्रथम उपदेश. आनी दुसरो ताचे सारको, तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या 2 उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतर बांदून आसात. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मौनान, सगळ्या तुज्या शक्तीन देवाचो मोग कर. आनी तूं तुजो करताय तसो पेल्याचो मोग कर. आज भाव भयणीनो, संवसारांत लोक देवाचो मोग करिना. कित्याक? देवनाची शिकोवन जावन आसा, देवाचो मोग कित्याक करी जाय? कालच ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. आतांचो मिनिस्टर युटी कादर ताका स्टुडियोंत बसयला आनी लोकांची सवाल आसात, कंप्लेंट्स आसात आनी ती फोनार एक-एकच कंप्लेंट ताका सांगतात. उलयता उलयतना तो एंकर म्हणटा न्ही, कोण ताका
त्या स्टुडियोन बसून सवालां विचारता ती बहीण तिका एक फोन येता आनी ताका म्हणटा अळे एक फोन आसा सवाल तुजे कडेन विचारूंक जाय ताका देखून फोन ताका दिता युटिकादराक त्या फोनार एक ताळो असो आयकता हे कितें सर पूण तक्षण ताका कळटा कोण उलयता म्हणून ताची सुद्धा उलयता आतां कळटा आपणाची एक कंप्लेंट दिवन आसा म्हणून तुजी कंप्लेंट कितें पुता म्हणून विचारता देखून सांगता तुमकां रस्ते नाय तूं आमकां पळोवंक मेळना नाय तूं आमकां उलोवंक मेळना नाय हे म्हजें कंप्लेंट केदाळ येताय केदाळ हांवें तुका मेळयेत केदाळ हांवें तुजे कडेन उलयत म्हणल्यार कंप्लेंट दुवेचें बापायक तशें म्हणटना ताका सवाल घालतली बहीण दुवेच्या मात कंप्लेंट की बायलेचें म्हणे आसा गी म्हण विचारलें बायलेचें तेंच कंप्लेंट म्हणालो ह्या राजकेंत आयिल्ल्या उपरांत बायलेक जावं दुवेक जावं कुटुंबाक जावं वेळ दिवंक म्हजे कडेन वेळ ना म्हणटा तो देखून संबंद तुटोंक ना घट ना बापायचो मोग दुवेक मेळना घोवाचो मोग बायलेक मेळना आनी त्या कितें जाता क्रमेन संबंद आसुलय पयस वेता अशें जाता भाव भयणीन जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां देवाक दिवंक वेळ ना देवा कडेन उलोवंक वेळ ना देव कोण म्हणून वळखोवंक आमकां वेळ ना त्या दाळ आमकां देवाचो आदर आशिल्लो कृपा लाभना आज जायतीं देवाचो कित्याक मोग करिनात कित्याक देवाचो मोग करिनात आमी वाचता जन्माच्या बुकांत वचप 13 आनी वळी एक कितें म्हणटा ऐका बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 13 वर्स 1 कितें म्हणटा देवाची वळख नातली वळख नातली सर्व मनशां पिशी वळख नातली पिशी मात्र न्ही देवाची वळख कोणाक ना ती देवाचो मोग करूंक शकनात आनी देवाचो मोग करिनाय जाल्यार देवाचो मोग जोडूंक कितूंक शकनाय देखून पयलें तुज्या ह्या म्हज्या आमच्या जिवितांत देवाचो मोग करूंक आमी केदाळ शिकयले हांव तुमी सांगा देवाची वळख नातलेल्या वेळार तुमी देवाचो मोग केला गी ताका वेळ दिला गी ताजे कडेन बसून उलयल्यात गी या तो उलयता तुमी आयकल्या गी सांगा खंडीत ना आज जेजूचो मोग करूंक लोकांक वेळ ना मोरयेचो मोग करूंक वेळ आसा कित्याक सांगा ती मोरयेक वळखल्यात जेजूक आज लोकांक आंतोनीचो मोग करूंक वेळ आसा पूण जेजूचो मोग करूंक वेळ ना कित्याक ती आंतोनीक वळखल्यात पूण जेजूक पूण तूं आनी हांव ओटा ओटा प्राणिया सांडा सांडा वो संसार माया पाठ करून येया वळखा जेजू राया जितली चड वळख तितलो चड मोग भाव भयणी आतां तांकां नवीन सायल्ली तांकां म्हजो मोग आसा सांगा थोडी येवन आयकून गेल्लीं केदाळे म्हाका मेळोंक नात हांव तांकां मेळोंक ना तांकां म्हजो मोग आसा पूण जायतो काळ जावन म्हजे सांगत आसली म्हाका वळखतालीं हांगा सेवा दितलीं तांकां म्हजो मोग आसा की ना आतां म्हजो म्हणून न्ही एकामेकाचो देखून आज तूं आनी हांव आमी जेजूचो मोग करूंक शकना जाल्यार हाका कारण आमी ताका खरेंच वळखना आमी देवाचो मोग करूंक शकना तर हाका कारण आमी ताका वळखना देखून हांवें तें कांतार केलें ताका वळखुया ताका जना जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका ना मान करया महिमा ताची
ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. तुम्ही आवय बापा समोर करतात गी, कित्याक करतात सांगा. कोणाच्या आवय बापा समोर तुम्ही करतात ते, तुमच्या आवय बापा समोर तुम्ही कित्याक करतात. तुम्ही ताका वळखातात वय मू मात्रणी. ताणी तुजे पासत कितें केलां म्हणलें तुका, कितलो त्याग केला, सॅक्रिफायस केला तुजे खातीर दीस आनी रात, ती कितली वावुरल्यान म्हणलें तुका. तरी आवय बापाय भुरग्यां असो कित्याक मोग करतात. आवय बापाय तांच्या भुरग्यां समोर कित्याक करतात. कित्याक ल्हान आसतना तांचो मोग केलो जाल्यार आमी म्हातारीं जातना, आमी अंथरुणार पडटना आमचीं भुरगीं आमचो मोग करतीत म्हणल्या उद्देशान. आतां एक घोव बायले समोर करता की ना, कित्याक. बायल घोवा समोर करता की ना, कित्याक. त्या घोवात हांव ताका बायलेक मोग मेळ्ळा की ना, आदार मेळ्ळा की ना, सांगात मेळ्ळा की ना, संतोष मेळ्ळा की ना सांगा. बायलेतून घोवाक मेळ्ळा की ना, कोणातून मेळ्ळा नातल्यार तांचो मोग करता आमी. आज देवाचो जायतीं जाणां मोग कित्याक करिनात. खऱ्यांनी देवाक वळखनात. देखून आज गरजेचें बाब न्हू, तुवें आनी हांवें देवाचो मोग कित्याक करीचे म्हणलें सवाल आमकां विचारया. एका काळार आमी करिनातल्या, कित्याक आमकां ताची वळख नातली. आमी ताका नेनासल्या, आतां आमी ताका जाणा जाल्या. मात्रणी ताचो त्याग कितें, ताचो सॅक्रिफायस कितें, ताचो व्हरतो मोग कितें न्ही, आमच्या खातीर कितें ताणें केलां म्हणल्यार आमकां कळीत जालां. देखून आज सगळ्या काळजान म्हणून सत्यान आत्म्यान ताचो आमी मोग करूंक शकता. असा बार जाणांक देवाची वळख कित्याक ना. देवाची वळख केदाळ मेळटा तुका आनी म्हाका. आमकां जेजूक वळखल्या वेळा वय मू. कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाक वय की न्ही. आतां जेजूची वळख आमकां जाय त्या कित्याक ना. जेजूची वळख कित्याक आमकां जाय त्याक ना. ताची वळख दितलो पवित्र आत्मा आमचे थंय ना. देखून पवित्र आत्मा आमचे थंय कित्याक ना. जेजूचे उतार आमी उपादेश आमी पाळिना देखून, ताचो आमी मोग करिना देखून, ताणें बसयल्लो पवित्र आत्मा आमकां मेळोंक ना. तरी आतां सुरवात कितें, बुन्याद कितें, देवगी जेजूगी पवित्र आत्मागी उतार. जितलें चड आमी देवाचे उतार आयकता तितलें चड आमी पवित्र आत्मा कोण म्हणून, जेजू कोण म्हणून, बाप कोण म्हणून आमी वळखता. वळखल्या उपरांत संपूर्ण तरान पवित्र आत्म्या आपणायल्या उपरांत जेजूक आमी स्विकार केल्या उपरांत आमी कितें जाता, देवाची खरी भुरगीं जाता. मात्र न्ही त्या खऱ्या निजा देवाक आमी वळखून ताचो मोग करूंक शकता. देखून उपादेश कित्याक दिला ऐका. आयच्या शुभ वर्तमानांत उपादेश आमकां दिल्लो मात्र न्ही, उपादेश इस्रायलाक दिल्लो. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 34 to 48 का कितें बरलां ती. उपादेश हाजे वयल्यान व्हरतो दुसरो ना. द फर्स्ट अँड द ग्रेटेस्ट कमांडमेंट. मतीन कशें या हाजे वयल्यान व्हरतो दुसरो उपादेश ना. आनी कितें तो व्हरतो उपादेश. जेजून सदुसेवांचे तोंड धांपयले म्हूण आयकून फरिजेव सांगता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक परकूनच्या इराद्यान अशें सवाल केले. न्ही आतांच्या लोकांक सवाल करूंक नाका. त्या फरिजेवांनी तरी, शास्त्रांनी तरी, साधुसेवांनी तरी जेजूची येवन सवाल केले आनी त्या सवालाक जेजून जाप दिली. आतांच्या लोकांक सवाल करूंकूच नाका. कितें सवाल केलें. मेस्त्री नियमशास्त्राचो अतिवर्तो उपादेश खंयचो. देखून हो सगळो पवित्र पुस्तकान घेवन म्हाका भोवंक जाता गी, सगळो वाचूंक म्हाका वेळ आसा गी. न्ही सवार जाणांक तशें जालां न्ही गी. हे 2-8 बूक इतलें बरयलां तूं न्ही गी. देखून आमकां सगळें आमकां कितें जायचें, सारांश जायचें, सार जायचें. आमकां कितें जायचें आतां पळय टॅबलेटान पळय इल्लो पिठो घालून पळय मी तुमकां वकात दिल्ल्या बरी. देखून हे सारतात नियमशास्त्रांतलो अतिवर्तो उपादेश खंयचो. अतिवर्तो आनी पयलो उपादेश खंयचो. जेजून ताका जाप आतां दिली. ऐका हें तुमच्या मतीन कसं या.
दुसरें गरजेचें न्ही, हें गरजेचें. ती वर्तोवपादेसवो. सगळ्या तुझ्या काळजान हा, तुका काळीज आसा तर सगळ्या काळजान इल्लोसो कितें म्हणटात कोणसो, थोड्यांनी इल्लो कोणसो देवाक दिला. हांगा कितें म्हणटा? सगळ्या तुझ्या सगळ्या तुझ्या काळजान काळजान, सगळ्या तुझ्या काळजान. सगळ्या तुझ्या आत्म्यान हा, तुका आत्मो दिला तर तो आत्मो दिला कित्याक? इल्लोसो मोग करूंक न्ही, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, आणि सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या मनान. सर्वेस्पर आसो. हांगा सगळ्या तुझ्या सक्तेन म्हणून बरोवंक ना, पूण मार्काच्या वंजलांत अवसर 12:28 ऐका. मार्क चॅप्टर 12:28 त्या वर्त्या उपादेशांत आनी एक कुडचला सगळ्या तुझ्या सक्तेनी म्हणून बरयला. ऐका शास्त्रामधलो एकलो मुखार वास. खंयचो तो? जेजून म्हळें जेजू सदस्या लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. सर उपदेशा भितर पयलो कोणसो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपदेश पयलो उपदेश वो. आयक तूं इस्रायला. हा, हें द्वितीय नियमांत 6:16 मागीर आयकोवया. इस्रायलाक दिल्लो वर्तो उपदेश वो. इस्रायल म्हळ्यार आतां जुदेव म्हणची दिनाकात. आतां इस्रायलांत आसले जुदेव इस्रायल म्हणची दिनाकात. तूं आनी हांव आमी कोण? विंचून काडलेली परजा, देवाची परजा, आपल्या परजेक. आदल्या हप्त्यान सांगलें आपल्या परजेक तो सोडयतालो वय मग. विंचून काडलेली आमी, पवित्र राष्ट्र आमी वय मग. आनी देवाचें दायज आमी, देवाची भुरगीं आमी. मात्र न्ही, उजवाडाक हाडलेली आमी, उजवाडाची भुरगीं आमी. हें गरजेचें भाव भयणी. आयक तूं इस्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी. एकलोच धनी. सगळ्या तुझ्या त्या काळजान एकल्यासो उरल्यासो सगळ्या काळजान म्हणून सत्यान आत्म्यान सांगूं ना. खऱ्या एकानी जा देवासो. देखून आत्तां आमी गायलें खऱ्या एकानी जा देवा दाना जया तुमी सताय ताच्या एकानी जापोता. स्वीकार करा सगळ्या आत्म्यान देवाक मानवाल्यार मेळटेली शांती. जेजूक वळखाल्यार वळटेली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटेली शांती. जेजूक वळखाल्यार वळटेली शांती. आतां मास सगळ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या मनान, आणि सगळे तुझे सक्ते सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवासो तुवें मोग करसो. 6 वर्सां पयलें हांगा फिरगजांनी रेती दिवन आसतना 6 वर्सां जालीं, 21-25 वर्सां जालीं. येत्त विशयांत हांव देवाचे उतर दिवन आसतना सगळ्या काळजान म्हळ्यार कितें, आत्म्यान म्हळ्यार कितें, मनान म्हळ्यार कितें, सक्तेन म्हळ्यार कितें. ओवपादेस गुंडायेन 1.5 वरां 20 वर्सां सांगिल्ल्या उपरांत रेती जाल्ल्या उपरांत एकली म्हातारी माय म्हजे सशी आयली. पयले फावटी म्हाका कळ्ळें फादर कशें हांवें देवाचो मोग करी जाय म्हणून. पायवंत माई तिच्या सगळ्या जिवितांत पयले फावटी तिका कळ्ळें गे सगळ्या काळजान म्हळ्यार कितें, सगळ्या मनान म्हळ्यार कितें, सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार कितें, सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार कितें म्हणून. 6 जाणांक हें कळीत ना भाव भयण. खाली मनान मना मंत्र वडल म्हणून म्हणलें पळय. भगवान सांगलें न्ही सगळ्या आमकां म्हणून तुमी मागणी करता पळय तें सगळ्या मनान न्ही. ह्या सकट उठतात मग हांव उठलो आनी इल्लें कितें ल्हान मागणें केलें सगळ्या काळजान न्ही. दक्षिणेन म्हणल्यार भियान म्हणल्यार बरी, कावजेनेन म्हणल्यार बरी उठलो आनी कितें म्हळें सगळ्या सक्तेन न्ही. आज करो देवाचो मोग आसल्यार तुमी अशा उर्बेन उमेदीन वेळ मेळटाना मात अवकाश मेळटाना संदर्भ मेळटाना. आतां तुमी कोणाचो मोग केला आमी चिंतया, तुमचो तांणी मोग केला आमी चिंतया. मोगाची तुमी इश्टिन्यो वय मग. तुमी कितें एकामेका पळोवन रावतात की उलोवन रावतात सांगा. वेळ गेल्लो कळटाय, वेळ गेल्लो कळटाय. आयच्या पयलें सांगून हांवें तुमकां एकली घरांत भायर आयली आनी तिची इश्टीन थंय मार्गान वेताना तिच्या माथ्यार कितें आसलें, एक वजें आसलें. ये भितर ये इल्लें बसून उलया म्हणाली वय मग. ना म्हाका वेळ जाता घरा वचून रांदूंक आसा म्हणाली. तशें उलोवन वजें माथ्यार 2 वरां उलयली. कितलीं वरां मात न्ही. जैलांत दोगां आसलीं, सांगात आसलीं एकाच तेसलांत. मागीर तांकां जैलांत भायर हाडटाना गेटी भायर जैलाच्या बागलांत भायर येताना आतां इतलें आमी थंय आसून उलयल्या आनी घरा वचून उलया म्हणाली. संवसारी मनशाचो मोग पळया भाव भयणीनो. एकामेका मोग आसा जाल्यार आमी कितलो वेळ आमी करचिता, कितले आमी उलयता, कितले आमचे सोंसणीक आसा आयकूंक.
तितलो मोग तुका आनी म्हाका आमकां आसा की देवा असो म्हणलें सवाल. दाविदाक तो मोग आसलो. तिका ओडोली भावान सांगलें हांगा स्तुती गायन चलोवन व्हरतना किर्तन 119 आनी ओळ 160 आनी 4 तो दिसाक 7 पावटी कित्याक स्तुती करतालो ऐका. Psalm 119 verse 164. तुझ्या नितीच्या निर्णयापासून दिसाक 7 पावटी हांव तुझी स्तुती करता. पळय न्ही बाब मोग म्हळ्यार दिसाक 7 पावटी हांव तुजी स्तुती करता. दिसाक 7 पावटी हांव तुजें उतार आयकता. दिसाक 7 पावटी हांव तुज्या पांयातळा बसून तुका आयकता. दिसाक 7 पावटी वय हांव कितें म्हणटात विनवणी करता. मात दानियेल दिसाक 3 पावटी तो हें करतालो खंय. दानियेलच्या बुकांत अवस्वर 6 वळ 3 आयका. वय अवस्वर 6 आनी वळ 11. रायान आज्ञापत्राचेर सही केल्या म्हूण दानियेला कळीत असलें जाल्यार तो आपल्या घरा गेलो. ताच्या घराच्या वयल्या कुडांची इजण्याला उक्ती असली आनी ताणें आपल्या दिंबयेचेर पडून आपल्या सवये प्रमाणे दिसाक 3 पावटी आपल्या देवा लागीं प्रार्थना केली. हो म्हणटात मोग देवाचो. दावीद खंय आसलो 7 पावटी मागण्या करतालो मात न्ही. हाज्या पयलीं तुमी आयकलां किर्तन 27 आनी वळ 4. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तो खंय आसूंक रावोंक आनी कितें करूंक खुशी व्हरता. आतां एका किर्तन 27 वळ 4. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. तेंच हांव त्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक. सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. पळया न्ही एक 4 जण ते जण भाव आनी भयण गोंयांत आयल्यांत आनी ते सगळें कुटामस आवय आनी बापय आनी बँगलोर तावन आयल्यांत. तितले पयस जावन हांगा येवन कित्याक आज आनी फाल्यां सगळो दीस सकाळ सांज पर्यंत जेवच्या पांयातळा बसूंक ती खुशी व्हरता. कितले पयस आसा पळया, कर्स आसा पळया, मात न्ही वेळ दिसतात पळया. कितलो तुजो त्याग ताजे खातीर तितलो ताजो मोग तुका. हें उडास दवर खंय आमी कम्फर्टेबली आमकां कोणी येवी आमकां पिकअप करीचे, कोणी आमकां गरम सरवण सोडीचे म्हणून तांचो त्याग न्ही. आसा ती आमची बाय आमची माय खंय तावन येता थंय पळया न्ही तिका सारकें सोलोवंक कस जातात जाल्यार मनी पालतान उठपी तावन मुलकी तावन हांगा बसार सोडून देंवन ती येता. कितलो त्याग तिजो आसा आमच्या जुलियाना मायचो. आनी तूं आसा तुजो मोग देवा थंय. आनी तसो मोग देव करिनांगी. आज आमकां विचारया म्हज्या जेजू खातीर हांवें कितलो त्याग केला, हांवें कितलो वेळ दिला. आसात भाव विनवणेंत सदांय हांगा विनवणेच्या मागण्यांत भाग घेवचे आसात आनी वेळ दिवचे आसात. कितलो मोग पळया न्ही भाव भयणी. देवाचो मोग म्हळ्यार असो भाव भयणी. खाली एक आमकां जायते फावटी आमकां सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्त्यान सगळ्या आत्म्यान तुमी देवाचो मोग करा म्हणलें हें आयकलां मात्र, पूण कित्याक करीचे कसो करीचे आज समजून घेवया. द्वितीय नियम अवस्व 6 आनी वळ 4 तावन हो उपादेश आपल्या परजेक देवान दिल्लो. ऐका द्वितीय नियम अवस्वर 6 आनी वळ 4 तावन. ऐक इस्रायला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव आनी एकलोच ताका एकल्याक वळखल्या शिवाय आमी साबार जर समोग करता तो कितें जाता वांटून वेता. देखून हांगा तुमी चोडी आसात पयलें जेजू वळखोवच्या पयलें सोमारा एका सांताच्या पांयातळा, मंगळारा आनी एका सांताच्या पांयातळा, आनी बुधवारा खंय आनी सायबिणीच्या पांयातळा, आनी ब्रेस्तारा आनी खंय सर, शुक्रार आनी खंय सर, सोनवारा आनी खंय सर वचून आसल्या. आतां खंय येता आमी आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका. आतां आमी कोणा सरशी येता
थोडी आसात तुमी तुमच्या मध्ये आसात 2 दीस विनवणेक येतात आनी 2 दीस शुक्राच्या सोन्याच्या मागण्याक येतात हांगा 4 दीस हप्त्यान जेजूक दितात तो जावन असो करो मोग बा पयली थोडी आसात तुमी इतले पयस जावन तुमकां सेवा दिवंक आसा सकाळी सकाळी उठोन 4 वरां की 3 वरां उठोन सगळीं कामां करन हांगा वेळार पावतात हो जावन आसा देवास अमोग आय लव्ह यू जीजस म्हणून सांगल्या पावाना शो इट इन युअर डीड नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक न्ही उतराणी बघा रे करण्यांनी तो मोग आमी दाखोवंक आसा आनी करण्या म्हळ्यार व्हडलें खोडून आनी काले वोवन ते न्ही दोळ्यांच्या दिश्टेन कानाच्या आयकोन तोंडाच्या उतरांनी हातांच्या कामांनी पांयाच्या समकोनेन काळजाच्या बोगणांनी तोंडाच्या उतरांनी मतींतल्या चिंतनांनी तेदा मात म्हणत सगळ्या काळजान हांव ताजो मोग करता सगळ्या मोनान हांव ताजो मोग करता सगळ्या सक्त्यान हांव ताजो मोग करता सगळ्या वय आत्म्यान हांव ताजो मोग करता म्हणत वास आता आयक इज्रायला ऐक इस्रायला ऐक इस्रायला. सर्वेस्पोर एकलो सामसो देव एकलोच समसो देव सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या काळजान काळीज आसा मू दिलांग ताका काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोक जेजू आसा म्हण काळीज मोनी आसा मू कुडीक सकती आसा मू बोळे आसा मू पवित्र म्हणजे देणे आसा की तरी पुरासन म्हणले आसोंक नजो भे म्हणले आसो नजो भिरांत म्हणले आसोंक नजो भक्त आसाजे भावार्थ आसाजे पातयेने आसाजे विश्वास आसाजे आनी करो मोग आसाजे तर तुझे म्हणजे आमचे जिवीत सुटसुटीत केदनाय आमी आमच्या भक्तेंत आमच्या भावार्थांत आमच्या पातयेन मातने आमच्या मागण्याच्या ह्या जिवितांत आमी केदोळे उर्बेवंत सुटसुटीत मुखार वास सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळे तुझे सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर पयलें जाणा जायचे मनान आमी मोग करीचे जाल्यार पयलें जाणा जायचे सगळ्या मनान आमी देवाचो मोग करीचे जाल्यार देव कोण जनांचा मनशा देवाक तूं सर्ग आनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं 33 वर्सां हांव नेना आसलो ताका खऱ्या निसा देवाक हांव वळखनासलो देखून ताजो मोग करूंकच ना खऱ्या निसा देवा वळखूंक नासलो देखून 33 वर्सां हांवें देवाचो मोग करूंक ना जेजूसय मोग करूंक ना तो सोमी म्हूण सोडवून धर्म हांवें स्विकार करूंक ना कित्याक पवित्र आत्म्या रुपार म्हज्या काळजांत देवान ताजो मोग उतरलो ना ह्या पवित्र उतरांद्वारे बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची खरी वळख म्हाका मेळिल्ली ना पूण आतां देव कोण जेजू कोण पवित्र आत्मा कोण आनी ह्या तेगाय विशयांत सगळें कितें बरोवन आसा देवाच्या उतराद्वारी संपूर्ण वळख खरी वळख ताणें दिल्या देखून सगळ्या काळजान मोग देवास सगळ्या मनान आयकताळो सोमी सगळ्या काळजान मोग देवास सगळ्या मनान आयकताळो सोमी मोग देवासो मोग जेजूसो मोग पवित्र आत्म्यासो मोग देवासो मोग जेजूसो मोग पवित्र आत्म्यासो आनी कितें बरयलां मुखार मॅथ्यू 22 वर्स 34 जेजून ताका जाप दिली सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्परासो तुझ्या देवाचो मोग कर होस अति वर्तो आनी प्रथम उपादेश वर्तो आनी प्रथम हे मतीन कशें वर्तो उपादेश आनी प्रथम पयलो उपादेश हातूं आमी चुकल्या तर उरल्या खंयचे उपादेश आमी पाळूंक सादत ना घराची बुन्याद जाल्यार घर रावता सांगा ह्या उपादेशाचेर उरले पुरा मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें ह्या 2 नियमशास्त्रांचेर सगळें पयस पुस्तक बांदून हाडलां म्हणून हा सगळ्या संवसारार हें सत परगट जायचें बाबा पोर आमी स्टुडियोंत आसतना
सडन हांवें पळयलें वॉट्सॅपाचेर न्ही सॉरी युट्यूबाचेर दोगां प्रायवंत धर्म भयणी बसल्यांत धर्म भयणीची नेसन घालूनच बसल्यांत पूण सकयल बरयलां वाय वी लेफ्ट कॅथलीक चर्च म्हणून म्हाका इल्ली कितें म्हणटात आतुराय उब जाली ही प्रायवंतां आनी स्टुडियोंत आसात आनी त्या धर्मभयणीच्या त्यात लोबार आसात गळ्यांत वय एक मेडली आसा म्हाका इल्ली आतुराय भोगली म्हाका थंय वेळ मेळूंक ना देखून खाल बसून हांवें आयकलें हांगा म्हज्या ऑफिसांत सुमार 30 मिनटांचे एक इंग्लिशांत केरळाची दोगी दोन भयणी आनी एकली मदर जनरल आशिल्ली सगळ्या संस्थेची महा वडील आनी एकली आसा ती जावन आसली व्हडल्या इस्कॉलाची प्रिंसिपल मात्र न्ही त्या मदर जनरलाच्या कावन्सिलरां पैकी एकली मात्र न्ही आसतना तिका त्या मदर जनरलाची कितें म्हणटात PA म्हणून अपॉयंटमेंट जायतीं वर्सां आतां ती प्रायवंतां दोगांय आनी सांगतात ती भाव्याक तांगे सांगता कित्याक तुमी भायर आयल्यात ती मदर जनरल आसली ती म्हणटा म्हाका जेजू म्हजे कडेन उलयलो आनी म्हणालो भायर सर पॅक अप एंड कम आउट म्हणालो आनी कित्याक अशें सांगता कित्याक अशें सांगता परतून दुसऱ्या सिस्टरांक मागण्यांत असल्या सिस्टरांक तिणें सांगलें अशें अशें म्हाका संदेश आयला तुमी मागण्यांत दवरा म्हणटा आनी दोगां सिस्टरां मागण्यांत आसले म्हण वय हो संदेश सोम्याचो संदेश कित्याक आमकां संवसारीक काम करूंक गत आनी विसूंक ना आमी ताका वळखून ताका परगट करूंक आमकां विसला देखून तो हुद्दो सांडून तेंची बी सांडून भाव भयणीन दोगी ती भायर आयल्यात मात्र न्ही आज खरे भावार्थी जावन ट्रू बिलिवर्स जावन जेजू थंय अजून मिसांव ती मुखार सुनवरना आसात म्हाका हें धैर्य 32 वर्सां पयलें देवान दिल्लें तुमी आनी की भिवकुरी भाव भयणी न्हू देव असो करो मोग तुवें आनी हांवें आमी केला वयतर त्या मोगा खातीर खंयचो त्याग करूंक कितलोय सॅक्रिफायस करूंक तुवें आनी हांवें आमी तयार आसूंक जाय म्हाका तो आनेका भावान मागण्यांत असल्या भावान तो विडियो म्हाका फॉरवर्ड केल्लो कोणाक इंग्लीश समजता जाल्यार म्हाका तुमी मेसेज घाला हांव तुमकां तो फॉरवर्ड करता ऐका तुमी तुमच्या भावार्थान घट जातल्यात तुमच्या सेवेन तुमी आनी तिरासान सांबाळटल्यात तुमी आनी चड देवाचो जेजूचो मोग करूंक शकतल्यात आनी जेजूचो मोग आमी कसो खरी जाय म्हळ्यार आमकां वाटूक ती जातली देखून वो उपास पयल्लो आनी व्हरतो तरी आमी देवाचो मोग कित्याक करी जाय देवाचो मोग तुवें आनी हांवें आमी कित्याक करी जाय इजायाच्या बघा 10 वर्स 50 आनी 4 आनी ओल्ड दाखयचं सांगता का Isaiah 54 वर्स 10 पर्वत आपले स्थान सोडून वेती आता ऐका या संसारांत तुझ्या आवयवर निसड बापावर निसड भावावर निसड बहिणीवर निसड तुझ्या भुरग्यावर निसड गोवावर निसड बायलेवर निसड तुझ्या इष्टिणीवर निसड पर्वत आपले स्थान सोडून वेती होय तुवें मोग केल्ले तुका सांडून वेतीत न्ही सांडून गेल्यात आता ती केवडास करा तुमच्या ल्हानपणांतन बाळपणांतन तुमी शिकतना आसले तुमचे इश्ट आसात की तुमच्या सांगाता तुमचो मोग केल्ले तुमच्या सांगात आसात की कोणाचो तुमी मोग केल्लो तुमच्या सांगात आसात की सांगा आसा ते आसल्यार आनी आसची नात पर्वत सयत आपलो स्थान सांडून वेतीत आणि दोंगर हालोंक लागतीत दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना पळयाने देव कितें सांगता सरस्प देव कितें सांगता आमी चिंता आमी आमच्या आवय बापायची भुरगीं म्हणून न्ही आमी कोणाची भुरगीं भाव भयणी न्हू देवाक वळखलांक कळीत आसा आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची
आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजू. पुता तूं कोणाचो, डाडा हांव जेजूचो, बाळा तूं कोणाचें, मम्मी हांव सोमयाचें. कारण वळखला जाल्यार हें तूं सांगूंक शकताय. हांव कोणाचो, हांव म्हज्या सर्गीच्या बापाचो. हांव कोणाचो, म्हाका सुटका सोडून दिल्या सोडून दरा जेजूचो. वर्त मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां. हांव ताचें दायज, हांव ताची आस्त, हांव ताची संपत्ती, हांव ताची गिरेस्तकाय. हर एकल्याक बोगाप येजे भाव भयणीनो, कोणाचे गुलाम जावचे न्ही. हें बोगाप तुजें तें येताना, ही कितें म्हणटा जानवें तुका मेळटाना आमी कोणाचें जाता. त्या दाळा मात्र आमी म्हणून येता आमी स्वतंत्र. ह्या संवसारांत लोक हाका ताका हांकां ताका भियोन जीवन आसा, गुलाम जावन जीवन आसा. निजा खऱ्या देवाक वळखल्या उपरांत तुमी कोणाचे गुलाम जायनात. आमी जाता देवाची खरीं भुरगीं. वास आतां मुखार. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना, अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर सांगता. कसल्या मोगान तुका ताणे वाचती वळ सासनीक मोगान. म्हजो शांतीचो करार न्ही ताचे पयलींची वळ. पूण म्हजो विश्वासी मोग म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. केदींच सांडचो ना. कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडिसो ना. कोणें पोटयल्या रे आमकां पोटोसो ना. आयकला म्हूण खंडी सांडिना. हांव तुमकां सांडचो ना. हिब्रूज चॅप्टर 13:6 ऐका. हेब्रां बरयल्या पत्रां 13 तसो तुजो कुमोगदार, तसो तुजो कितें करता मोग करणार. ऐका हिब्रूज चॅप्टर 13:6. देवान मुळा देवानच मुळा देवानच मुळा हांव तुमकां सांडचो ना. हांव तुमकां सांडचो ना. हांव तुमकां सोंड घालचो हांव ना. तुमकां सोंड घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया म्हणया सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार. ताची वळख तुका जाल्या तर तो तुका सांडचो ना, तो तुका सोडचो ना तुका खात्री जाल्या तर तुवें आनी हांवें कित्याक ताजो मोग करूं नजो. उरल्या आनी परत आमकां सांडला सोडला. आनी कोणी आतां इल्लो मोग दाखयता जाल्यार तो काही शाश्वीत मोग न्ही. आनी तो काही आपुट्ट पवित्र मोग न्ही. तो इल्लो स्वार्थी मोग. तुजे तांकां कितें तरी जाय देखून तो तुजो ते तुजे मोग करतात. तूं मेल्ल्या उपरांत पळय तुजो उडास आसून तांकां. देखून मनशांच्या मोगाक अशें नाकात. देखून तूं 100 वर्सां पयलें कंतार हांवें घडलें. तुजो हांव मोग, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग. आतांनी सदा तुज्या पांया तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरचो ना, तुज्या पांया तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सर. कालच सुमार एक अर्दो घंटो ही बहीण लंडनांतल्यान म्हज्या लागीं उलयली. ती गेल्ल्या उपरांत 6 म्हयन्या उपरांत पयले फावटी म्हाका कॉल करचो तिणें जेतरूत बायान. आनी ती म्हणाली फादर ती शिकोवन हांव आयकतना व्हडल्यान आमेन म्हळें फादर म्हणाली. खंयची शिकोवन गी म्हळें हांवें. न्ही तुमी म्हणा न्ही कोणाकच कळीत जावन असो जेजून म्हाका येवन आपोवन व्हरतना म्हळें पळय तुमी. तर हांवें चिंतलें म्हाकाय तशेंच चोरीचें कित्याक म्हळ्यार म्हज्या आवय बापायन भावा भयणींनी तांणी कांय म्हाका लेखूंक ना. म्हज्या जेजून मात म्हाका लेखला देखून ताणें येवन म्हाका येल्यार पुरो उरल्यांक कळीत नातल्यार व्हडणी म्हणाली ती भयण. कोणाचो मोग तिका, कोणाचो मोग तिका, कित्याक तितलो मोग तिका. असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना,
जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना, असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. एक एक शब्द मतीन कसंय आबा भयणीन. ही स्वता उसारची गितां बेश्टेच आपशंत हांवें बरोवन तयार करूंक नात. खरेंच म्हज्या अनुभवाचेर खरो अनुभव. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सका, जेजू मोग तुजो वर्णूंक, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना, जेजू मोग तुजो. इतलो मोग हांवें देवा जेजून पवित्र आत्म्यांत अनुभव केला की ह्या संवसारांतल्या कोणीय मनशाचो म्हाका मोग गरज ना. तुमी चिंतू पळय हें कितें आबा. 1% हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, कोणाचो मोग हांव आशेना. विलपी आशिल्लो मोग तुजो कितलो आशिल्लो म्हणून. कोणाचो मोग तो तुमकां गोत्ता. ते दाळा मात्र भाव भयणीन सगळ्या काळजार म्हणून सकते आत्म्यान तुमी देवा समोर करूंक शकतात आनी ताजे खातीर सगळ्यांक तुमचे जिवीत तुमी समर्पण करूंक शकतात आनी ताजे खातीर खंयचोय त्याग करूंक तुमी शकतात. असलो मोग तुमी केला गी, करतात गी, करूंक खुशी व्हरतात गी म्हणलें सवाल. व्हरतो पादेस आनी पयलो पादेस कित्याक आमी ताजो मोग करीत जाय. कीर्तन 130 वळी 1 तावन ऐका. थंय दिला सकट वाचनाका, खाली कीर्तन 136 आनी कितें बरलां थंय पुराय वाचूंक वचनाका, खाली ओळ मात्र वाचून वच. अलेलुया, सर्वेस्पराकर गंदिया, कित्याक तो बरो. ना आतां दुसरी वळ कित्याक. देवांच्या देवाकर गंदिया, तो देवाचो देव देखून ताजो मोग करा. तिसरी वळ. धन्यांच्या धन्या तो धन्याचो धनी देखून ताजो मोग करा. चवथी वळ. एकलोच तो असर्यां करता. असर्यां करता देखून ताजो मोग करा. जाणवायेन ताणे मळब ताच्या रचले, जाणव्यान सगळ्यां ताणें रचला ताजो मोग करा. उदकांचेर ताणे पृथ्वी स्थापीत उदक केली. आनी पृथ्वी ताणें स्थापीत केल्या देखून ताजो मोग करा. व्हड दिवे ताणे रचले, सूर्य चंद्र नेकेत्रां ताणें रचल्या ताजो मोग करा. दीस सोलोंक सूर्यो, वय रात सोलोंक चंद्र नेकेत्रां. त्या खातीर ताजो मोग करा. इजिप्ताच्या मलगड्या पुतांक ताणे जीविशी वय मारले. सगळ्यांक दुस्मानाक नासकान उडयलें. इस्रायल प्रजेक ताणें राखलें देखून ताजो मोग करा. इस्रायला तांचे मदलो ताणे भायर काडलो. वय सुरक्षीत तरान आपल्या परजेक ताणें भायर काडलो देखून ताजो मोग करा. बोळवंत हातांनी उबारलेल्या बावळ्या, ताजें बळ कितें सकत कितें म्हणल्यार ताणें दाखयलां देखून ताजो मोग करा. तांबडो दर्यो ताणे दोशी केलो. वय मनशाक आसात जाल्यार ताणें साथ केला. दर्यो ताणें 2 अर्दां केला देखून मोग करा. ताच्या मदल्यान इस्रायलाक ताणे उतरायलो. कशें ताणें उतरायलें आपल्या परजेक. ताणे फराव्याक ताच्या सैन्य सभे कशें बुडयलो. दुस्मानाक बुडोवन नाश केलें ताणें. आपले परजे अरण्यांतल्यान ताणे सोलून व्हेले. अरण्यांत कशें ताणें सोलोवन व्हेलें. व्हड रायांचो ताणे संहार केलो. कसो रायांचो दुस्मानाचो ताणें संहार केलो. बलिश्ट रायांक ताणे जीवेशी वय मारले. व्हड व्हड बलिश्ट अहंकारी रायांक ताणें खाण जीवशी मारलें. अमोरीतांच्या राया सिहोनाक, वय ते नांवान दिल्या सियोनाक ताणें नाश केलो. बाशानाच्या राया ओगाक, ओगाक ताणें खाण उडयलो. तांचो देश ताणे दायज करून दिलो. तांचो देश आपल्या परजेक ताणें दायज म्हणून दिलो. आपल्या सेवक इस्रायलाक दायज करून तो दिलो. वय दायज जावन तो देश ताका दिलो. आनी उपरांत आमच्या कष्टान ताणे आमचो उगडास तुज्या म्हणजे केलो. आमच्या कश्टान तो आमचो उडास करता. आमच्या दुश्मनाच्या हातांतली आमकां आमच्या सोडयली. दुस्माच्या हातांतले तो आमकां सोडयता. सगळ्या प्राण्यांक तो पोसता. आमकां मात्र न्ही सगळ्या रचनेक तो पोसता सर्गींच्या देवाक अर्गां दिया. देखून ताजो मोग करा. आनी कितें साहित्य आसा. जीव कोणें दिला तुका म्हाका आमकां. तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींतलो जीव तुज्या आवय बापाय तो आयला की देवा तो आयला. तरी आवय बापाय म्हणी चड ताजो मोग करा. तुका म्हाका श्वास कोणें दिला तरी ताजो चड मोग करा. तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीक बोळ भलायकी कोणें दिल्या ताजो मोग करा. तुज्या दोळ्यांक दिश्ट कोणें दिल्या. तुमच्या दोळ्यांचो तुमी मोग करता ते करिनात. ना म्हणून वॉकलो धरलाय. मोग नातल्या तुज्या दोळ्यांक मोग नातल्या तूं वॉकलो धरताय. दोळ्याचो मोग करतात. तुमच्या कुडीच्या हर एका विश्वासो तुम्ही मोग करतात. विश्व दिल्ल्याचो आमी मोग करिना. दोळ्यांनी पळयशें केलां कोणें.
कानांनी ऐकाशें केलां कोणें, तोंडान ताणें उलयशें केलां कोणें, कुडीक म्हज्या सोबयला कोणें. केन्ना सवाल उपसूंक ना न्ही. हातांक बॉल दिता कोण, पांयांक आमकां घटाय दिता कोण, मतीन जानवाय घालता कोण, काळजांत धैर्य दिता कोण. अरे आज कितलीं खारां नान भाव भयणीन ताजो मोग करूंक, ताका वळखूंक, ताका जाणा जावं. खरी आनी आमच्या दोळ्या मुखार आसा सगळी सृश्टी. फाटीं वचून जानवाच्या बुकांत वचप 13 आनी ओळ मुखार वास 2 तावन मुखार वास. तेन्ना तुमकां कळटलें ताजे रचनेंत ताणें कितें सगळें रचलां म्हणल्यार आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आमकां इल्लें कितें समजून येतलें. एका जानव्याचो बुकां वचप 13 आनी ओळ 2 तावन मुखार. उजो वारें आनी जडजडीत वारें. आतां उजो खंय तावन आयला, वारें खंय तावन आयला, जळजळीत वारें खंय तावन आयला. पळय न्ही आज आमी श्वास काडटा तर हें वारें कोणें रचलां. आज आमची कूड आमी नितळ दवरता मात न्ही, कुडीच्या भलायके खातीर उदक कोणें रचलां. अर्गां दिता ताणें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता, अर्गां दिता बापा अर्गां दिता ताणें. वारें उदक दिल्लेल्याक, वारें उदक दिल्लेल्याक, पाचवी पृथ्वी सोबयलेल्याक, पाचवी पृथ्वी सोबयलेल्याक, फुलां पोळां नेटयलेल्याक, फुलां पोळां नेटयलेल्याक, सुकणी सावजार असलेल्याक, सुकणी सावजार असलेल्याक. हरी एका कंतरांनी हांवें घालां कित्याक तुवें ताका अर्गां दिजे ताजो मोग करीजे म्हणून. एक खंत अर्कान तुमी ताजो गुण नियाळ केल्यार पुरो भाव. तेदा तुका आनी म्हाका आमकां कळटा मात न्ही आमच्या थंय तो मोग आपशंतूप जाता. आनी तुमी म्हजे बरी तुमी जायती दावीद राय बरी तुमी जायती किर्तनां घडोवंक हे आमच्या भावा लॅन्से बरी जायती खावाना बरोवंक की तुमकां साथ जाता. विळापाच्या बुकांत वचो 3 ओळ 22 कितें सांगता ऐका. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 23 कितें म्हणटा. हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुजे विश्वासी पूण. ताच्या पयलींची वळ सर्वेस्परासो विश्वासी मोग. सर्वेस्परासो विश्वासी मोग केदींच संपना, केदींकच संपना. ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. कसो दाखयता पळय ताजी काकलूत दाखोवन ताणें आमकां ताजो मोग कितें म्हूण दाखोवन दिला. काकलुताची किविथीव भिरमोती सोदर्य वेचीक आत्म्याक पोटलून दर आपल्या रक्तान. कितली काकलूत ताणें दाखोवंक ना, कितली दया ताणें दाखोवंक ना, कितलो मोग ताणें तुजो म्हजो आमचो करूंक ना. इतलो मोग केलो की आमी जायते फावटी आयकलां जुवांच्या वांजेलांत वचो 3 वर्स 16 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 जॉन 3:16. देवान संसार असोय मोग केलो. कितलो मोग केला पळय देवाची उतर सांगता. तुजो म्हजो संवसार असो म्हळ्यार या आजो धरणीचो न्ही, रुखा झाडांचो क्या मनजातीचो या कितें म्हळ्यार माश्टलेचो जीवदाळेंचो न्ही, तुजो म्हजो मनशा कुळाचो. देवान संसाराचो असोय मोग केलो, असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सतमानतेल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्या. देखून तेका तर आमी म्हणटा मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला, मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला. पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला. पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग. म्हाका रोसून म्हाका पोसून बापान म्हजो मोग केला. म्हाका रोसून म्हाका पोसून
बापान मुज मोग केला संसाराक हाडून जिवी दिवन बापान मुज मोग केला संसाराक हाडून जिवी दिवन बापान मुज मोग केला मुज मोग केला बापान मुज. कित्याक देव आमचो मोग करता? जुवांच्या पहिल्या पत्रांत 4:7-23 पर्यंत ऐका. कित्याक देव तुजो म्हजो मनीस जाल्यार हर एकल्याचो मोग करता? कित्याक म्हळ्यार 1 John 4:7-23 ऐका. देव म्हळ्यार मोग. तो मोग. देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार राग न्ही. देव म्हळ्यार द्वेष न्ही. देव म्हळ्यार मोग. गॉड इज लव. ताचे कडेन आसात तो मोग. तुझं काय ना ताचे कडेन दिवंक. त्या मोगान सगळें आटापून आसा. दया माया काकळूत सोसणीकाय दयाळाय मोवाळाय सगळें आसा. देव म्हळ्यार मोग. आतां ऐका. मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. देखून आमी कित्याक मोग करीचे? कोणे आमकां उपजयला? कोणाच्या सारक्यासो आनी सुरपायसो तुका म्हाका आमकां केला? आनी देवाच्या सारकें कितें? मोग. तरी तुका आनी म्हाका आमकां कसो ताणें रचला? त्यात सारक्यासो. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो. ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो. कोडीन मोजा भरला श्वास दिवा संवसाराक हाडला घरतो मोगास. तरी देवाचें सारकें कितें मोग? तर तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक ताणें ताच्या सारक्याचो सुरपासो रचला म्हळ्यार अर्थ कितें? आमकां त्याच मोगांत ताणें रचला. देखून देव मोग कितें मोग देवातावन येता. देखून कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देखून आमी केदाळा पळय देवाचो मोग करता. मोगाक हांवें केदाळ सांगला न्ही. आतां मेल्ल्या उपरांत तुमी चिंतू पळो. आमचें विलीन म्हणटा आमच्या मिलान कशें जाता? मोग आसा विलीन जाता. तुजें तें मोग आसा तर तो दैवीक मोग हांगा संवसारांत आसतना आसा जाल्यार तो मोग कितें जाता? मोग म्हणल्यार देवा कडेन. तुजे कडेन सत आसा जाल्यार सत पळय तुवें धरण जाल्यार तें सत कितें जाता? सत म्हणल्यार देवाचो तो दैवीक उजवाड तुजें तें आसा जाल्यार तो उजवाड कितें जाता? उजवाड आसा मिलान जाता. समजता? ती शांती म्हणली सगळीं हांव देवून आयली ती शांती तुजें तें आसा जाल्यार तित शांती घेवन तूं येता. ती शांती कितें जाता? मिलान जाता. असा फार जाणांक कळीत न्ही. हांव विंगड तो विंगड. देखून हाज्या पयलीं सांगला न्ही संवसारांत आसतना तूं जाताचें देवाळ. संवसार सांडून गेल्ल्या उपरांत बाप आनी पूत जाता तुजें देवाळ. म्हळ्यार तांचे सवय आमी कितें जाता? एकवटता. मोगा सवय मोग. उजवाडा सवय उजवाड. सता सवय सत. शांती सवय शांती. दयाळ्या सवय दयाळाय. मात्रें जानव्या सवय जानवाय. कुरप्या सवय कुरपा. आत्म्या सवय पवित्र आत्म्या सवय आमचो पयस जाल्लो आत्मो कितें जाता? एकवटता. आनी आमी देवाच्या सारकी जातले हांव थंय संपूर्ण तरान ताका रूप आमी पळयता म्हळ्यार आमी संपूर्ण तरान ताच्या सारक्याचें सुरपायचें जातलें. न्ही कुडींत. कूड कितें जाता? सकाळी आमी उलोवन आसले हांव पर 2 दिसां पयलें आमकां थंय केदाळा रेत्री घेवची ती बहीण ताची व्हडली बहीण सरली आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबांनी ताचो भाव सरल्या वेळार तांणी कितें केलां मागणें जाल्ल्या उपरांत सीदा हें कूड व्हरून उलपयल्या तांणी सगळ्या कुटुंबांनी. गोंयांत मात्र न्ही सगळ्या संवसारार तुमकां कळीत आसा की पुरीजेत म्हणना. त्या जाळे भाव म्हणाले वय आमी हांगात पुरीजे थंयच पुरीजे म्हणटात. हे आमच्या अनबावटे आसात ब्राह्मणांनी आसात तांच्याच जाग्यार ते पुरतात. ह्या थंयच तांचे कितें म्हणून पळयतात आनी थंयच हें करतात. आनी गालीं गिल्लें काले म्हणटात तें आस्ती म्हणून एकांत चिम्मांत व्हरून न्हंयत सोडटात. जालें तांचें. आमी हांगा मेल्ल्या उपरांत मोर्चरीन दवरून कितलो खर्च, पेटे कितलो खर्च, पुलांक तितलो खर्च आनी काल्याक एरेंजरांक तितलो खर्च, टेंट घालूंक तितलो खर्च, कोण कोणताना पावस येता म्हणून थंय घालें टीन शीट घालूंक कितलो खर्च, मातनी बँडाक आनी कितलो खर्च. जीव आसतना कोणी पळोवंक येनात उलोवंक येनात. आमी कितले आसतांत आसा असतांत आसा भाव. पण देवाच्या मोगांत आसल्यार आमकां कितलो अवकाश न्हू. अरे का शुक्रार शेनवार आमी मेळटाव गिना, पळयताव गिना, उलयताव गिना, एकामेका वळखताव गिना. मेल्ल्या उपरांत जाताय. हें जिवीत. संवसारी मनशांक हें कळीत ना. ते राखून रावतात कोणी मेल्यार आमकां एक अवकाश म्हणून. म्हज्यात भावाच्या बायलेच्या मरणा दीस म्हज्यात कुटुंबांतले म्हणाले दट्टू तुका पळोवन नासतना वर्सां जालीं म्हणाल. हांवें सीदा सांगलें एकामेका पळयचे जाल्यार कोणें मोराचेर नाजाल्यार पळोवंक मेळना म्हळ्यार
सिमिस्त्रांतच म्हळें हांवें म्हज्या का शावयच्या बहिणीचो पूत सिमिस्त्रांत म्हणालो 6 वर्सां उपरांत पळोवचें म्हणटा वय आमी एकामेका मेळायचे जाल्यार वय पूण हांगा सोम्या आसले आमी एकामेका मेळोंक वर्सां येता ते सांगा वर्सां येता ते म्हयने येता ते म्हयन्याची मिसाय आमकां वर्साची मिसाय केदाळा अरे गडी म्हज्या जेवेताची सोम्या तुका देन वाचता भक्तेन घेता गांव संतोसाची सोम्या तुका वर्णी बाग पळया तुज्यान म्हणजे आमचें आमी खाली देवाच्या मोगांत आसा मात न्ही एकामेकाच्या मोगांत आसा देखून तूं देवाच्या उतर सांगता मुखार ऐका देवाक तो वळखता पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना. हांगा देवाची वळख आसा म्हणून देवाचो मोग आसा म्हणून आमी एकामेका वळखना जाल्यार आमी फटकी रे. देखून सांगलें कोण जेजू सवय एकवटल्यांत कोण एकवटल्यांचे सवय तांचे सवय आमचो एकवट म्हळ्यार वचून कांय हारोन धरचें पटलून धरचें म्हणून न्ही एकवट म्हळ्यार वळखचें भाव म्हणून एकामेका पळयले वळख हांसो दिवचो प्रेज द लॉर्ड बाबा प्रेज द लॉर्ड भयणी आनी कोणाची कंत आसा बेजार आसा आनी तांचे खातीर मागचे विनवणे वेळार कित्याक आमी मागता हेरांच्या गरजां खातीर मोग आसा देखून कोणी आयल्यार हांगा आयल्यार तांकां कित्याक बुजयता आमी मोग आसा देखून कित्याक तांकां हांगासर आपयता हांगा असल्यांचो हर एकल्याचो मोग तांकां मेळोवन दी म्हणून कुटुंबाच्यांनी सोडलां सांडलां कोणा हांगा येवन तुमी जेजूच्या पांया तळे ये आनी पळया जेजूचो मोग करा आनी जेजू ताजो मोग ताका वळख काडल्या मारीपात कसो तुमकां दाखयता पळया हें कित्याक तुका म्हाका आमकां समजना भावार्थ्यांचो मेळ कितें म्हणलें तुमकां कळीत आसा भाव भयण सगळ्यांत आमी मेतर जावन आसा मेकामेका गिमू हर एका गरजांत आमी पावता गिना हर एकांत आमचो आदार आसा गी हात आसा गिना सांगा मागीर सेवेंत आसा मात्र न्ही आमच्या कुटुंबाच्या जेवणांत ते सगळ्यांचो आदार आसा हांगासर सगळें कितें जालां उबारलां वडोले भावान सांगलें न्ही गी आमकां पयशांचो मोग ना पयशांचो उपयोग मात केला हांगा आमकां तुमचो मोग देखून तुमच्या खातीर कितें सगळें गरज आसा म्हणून सगळें पळया न्ही आतां तुमी काल येताना पळयात न्ही आज सकाळीं येताना वय सगळें नितळ जालां की ना वयता सगळ्यां सर कोणी केल्लें पंचायतांनी येवन करूं ना भिनाकात सगळें तुमी हांगा येताना कशीं तुमी पुराय सांजेर येताना पुराय बुरशींकर मेळिंकान येतात ती टॉयलेटान पुराय फाल्यां येताना परतून नितळ करतात कोण हें आमच्या मतीं वचना भाव भयणीनो बरें कडेन मांडून दवरतात कोण वेळार सगळे तयार करन ते आमी येताना लायनीर येताना ते आमकां वाडूंक तयार आसात कोण मोगाची सेवा हर एकल्याच्या मतींत आसाची एक ल्हान गांव करणी करता जाल्यार हांवें जेच्या मोगान ती करीचे जेजूक वळख काडल्याच्या भावा भयणीच्या मोगांत हांवें करीचे कितें हांव काणीक घालता जाल्यार ही काणीक कोणा एकल्याक वचना ही सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर गरजां खातीर वेता म्हूण समजून घालीचे कोणाक घालूंक जातात आनी कित्याक म्हळ्यार जायतीं जाण आसात तांकां घालूंक हांगा येवंकूच तांकां कस जातात तसल्यांक घालीचें म्हणना पूण आयिल्ल्यांक हांगासर बसोंक तिस वेवस्था वयमू तेंच जेवण वयमू तिस शिकोवन वयमू तांकां विंगड तुमकां चड दिल्ल्यान केलें चड की सांगा ना त्या प्रमाणे आमी मोग करता जाल्यार मात आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमी दाखयता हांव कित्याक देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग परत परत आमकां आयकूंक मेळटा आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुता संवसारी दाण देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो देवान ताचो मोग आमकां दाखयला जेजू मारीपात जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी कोणेच करूं ना कोणी करूंक शकचो ना देखून आमी म्हणटा क्रिस्ताचो मोग तो कोट तो आटापसो विसरोंक कोणाक जाय तो मीत मिनातलो क्रिस्ताचो मोग कावनेन तावोन कुर्सार पोरयान मोग ताणें केल्लो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्ताचो आनी हें सत केवल ह्या पिंतुरा मुखांतरी तुवें जाणां जावेत खंयच्याच सांतान तुका अशें स्वागत करूं ना खंयच्याच सायबिणेन तुका अशें स्वागत करूं ना सगळ्या मनशां कोणाक स्वागत केलां सगळ्या संवसाराच्या सर लोकांक स्वागत केलां आपणाच हरशीं जेजून एकल्यान मात देखूनच दोनी हात ताणें केळोंक दिले दोनी पांय ताणें केळोंक दिले आनी आपणाचें खाळी सर्वां खातीर ताणें तें कडवळ उक्तें करूंक दिलें हे ह्या म्हज्या काळजांत रावा म्हणून हे ह्या म्हज्या सरशीन येया म्हणून हे ह्या म्हजो आदार जोडा म्हणून हे ह्या म्हजी काकळूत आपणाया म्हणून एकच बरो चिंता
एकच सत पुरो उरले परे अशें रावल्यांत तांणी जोडिल्ली आयची शिकून तुमी आयकल्या जाल्यार सकाळींची तांणी जेजू जावन जोडलें आमी तांणी जेजू जावन जोडले आमी जेजू जावन जोडच्या बदलाक आमी तांकां पण तांचे जावन कांय मेळटा गे तांचे जावन मेळचें उश्टें आनी बेश्टें सांगता तुमकां ती बेजार जाता जेजू जावन तुमकां मेळटा ताज्या ताज्या स्वजिविताची जर म्हणटा आमी आयका जॉन चॅप्टर 5:26 कशें बाप स्वजिविताची जर तशें जेजू जावन आसा स्वजिविताची जर वाळोवन वता प्युअर अँड प्युअर अँड प्युअर अपुट्ट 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 ऐका जशें आपूण स्वजिविताची जर जशें आपूण स्वजिविताची जर तशें बापान पुताकी स्वजिविताची जर जायसो पुताकी केला. स्वजिविताची जर केल्या पवित्र आत्म्याकी ती स्वजिविताची जर केल्या आज बाबून अशी आमकां सता देवाच्या उतरां आमकां उगड्या बी जातात पळय आमकां वस मोग हातून आटापून खंयच्या आसा ताटापून आसा वास आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही आ. बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केला तुका आनी म्हाका आमकां कळटा आमी ताजो व्हरतो मोग करी जे म्हणून आमकां समजता ना कितें जाता आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाटयल्यान एक कंतार पर मोजे खाते मोजे पास मोजो जेज कोरसार मेलो पातकां खाती रगत व्हरून म्हाका ताणे बाचाव कोणें बाचाव केला तुका आनी म्हाका आमकां एकल्यानच तरी कितलो ताजो तुवें आनी हांवें आमी मोग करूंक जाय उलोवण्यांनी काले आमच्या उतरांनी न्ही संपूर्ण बाबाट संपूर्ण विश्वास संपूर्ण तरां ताका समर्पीत जावन त्या दाळ मात्र आमी म्हणये सगळ्या काळजा म्हणून सक्ते नात्म्यान ताजो आमी मोग करता म्हणून वास मुखार मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यारी आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी तसो मोगय आमचे थंय देवाची संपूर्ण सारकें जाता. स्वरूप आमी आपणावन तें आमी आमच्या जिवितांत दाखयल्या वेळार आमी सांगयत आमी देवाचो मोग करता म्हणून देवाच्या हर एक सारक्यान केवळ मोग मात न्ही देवाचें सारकें कितें तुवें शांती वडोवंक सांगना न्ही तुमी शांत शांत केदाळ आमी शांत जाता देवाचें तें सारकें शांती म्हणल्यार सारकें आमचें तें आसल्यार आमी शांत प्रशांत नाजाल्यार नाजाल्यार आमी सैर भयर तो आसा जाल्यार तुमच्या थंय तुमी सैर भयर कोण तो तुमचो मांव आनी कोण हां तो तुमच्या थंय आसल्यार तुमी सैर भयर भायर गेल्ल्यान तुमच्या जिबेक मागीर तें लागाम ना हां पवित्र आत्मा आसा जाल्यार आमी हांगाय शांत भायर शांत खंय गेल्ल्या कडेन शांत देखून देवाचें सगळें सारकें उजवाड ना मागीर आयको मेळटा आमी उजवाडांत आसल्या बरें देव उजवाडांत आसल्या बरें आं ताणें आपलो सत्म आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात हें मेळ्ळ्या देवाचें सारकें आमचें तें आसल्यार आमी म्हणया देव आमचें तें आसा न्ही सरस्पा तुमचें सव्वें आसो म्हणल्यार सरस्पा आमचें थंय ना देवाचें सारकें मोगा रुपा देवाचें सारकें सता रुपा देवाचें सारकें उजवाडा रुपा देवाचें सारकें कुरप्या रुपा देवाचें सारकें जानव्या रुपा देवाचें सारकें पवित्र आत्म्या रुपा देवाचें सारकें शांती समाधाना रुपा देवाचें सारकें दाळ्या मोवाळ्या रुपार देवाचें तें सारकें भगवंतपणा रुपार पवित्रपणा रुपार आमचें तें आसा जाल्यार मात्र म्हण येता आमी आमचें तें देव बिडार करता नाजाल्यार ना बापान आपल्या पुता संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला आमी परगट करता ह्या सुविशान जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जी येता देवाचो मोग करचो म्हणटा ना देवा तो आयला कोण जेजू वयमू जेजू देवाचो करो मोग वयमू तोच जेजू आमकां ताजो मोग दाखोवन दिवन गेला कोणा थंय पवित्र आत्म्या थंय रोमन्स चॅप्टर 5:5 कितें म्हणटा रोमन्स 5:5 देवान ताजो मोग पवित्र आत्म्या रुपार आमच्या काळजांनी ओतला म्हणटा एका रोमन्स 5:5 असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ तो मोग कोण जेजू तो मोग कोण पवित्र आत्मो मोग हातान उपसरलो मोग जेजू मोग हातान उपसरलो मोग पवित्र आत्मो देखून साहस भाव भयणी न्हू आमी देवाचो मोग करता आसतना मागीर आतां फाटी वच तो मोग तुवें आनी हांवें आपणायला तर देखून म्हणजे न्ही संवसारांत जायत्या क्रिस्तांवां मुखार तो मोग जायत्यांक काली तो एक खंयच्या प्रोग्रामांत एकलो तो पयलो सुवाळो सभापती रमेश म्हणून तो म्हणटा क्रिस्तांवांनी करची ती सेवा सगळ्यांनी न्ही हाका सक्कड न्ही क्रिस्तांवांनी करची ती सेवा इस्काला मारपा जावन दी या आस्पत्र मारपा जावन दी या खंयच्या समाजा संस्थेचो मारपा जावन दी जायत्या मारपा जावन दी तो हे डिनोमिनेशन तो उलयना
कोण खरेंच क्रिस्ताच्या मोगा खातीर पळय मदत तेरेसा बरी सेवा करनासात ती सेवा हेर कोणी करूंक शकनात कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक तांणी आपणावंक ना केल्यार कोणी करता जाल्यार अन्य धर्माचे स्वार्थान करतात तांच्या संस्थेच्या नांवा खातीर तांच्या नांवा खातीर तांच्या खानदानाच्या गुतांनी तुमकां तांचें देवण आयिल्लें बापायतावन पुतातावन तांचें खानदान मुखार दोन करतात पूण खरेंच जो मोग करतली निस्वार्थपणी आमच्या नांवा खातीर न्ही संस्थेच्या नांवा खातीर न्ही खरेंच देवान तो मोग करो मोग मदत तेरेसा थंय घाल्लो देखून तो मोग तिणें दुबळ्या धाकट्यांक विधवींक अनाथांक कोटकारांक गरजेवंतांक मागीर रस्त्यार पडून आसलेल्यांक ती दाखोवंक शकली कित्याक ती मोग आपणायल्ल्या वरवीं देखून आतां फाटीं वचून देवाचो मोग केल्यार मात पावना आमी देवाचो मोग करतना कितें जाता आमकांच आमी सांबाळटा आमचोय मोग आमी करता आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत आणि दुसरोय ताचे सारको तुजो करताय तसो तुझ्या पेल्याचो मोग कर मोग कर ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आणि प्रवाद्यांचे उतर बांदून आसा देवाचो मोग केल्या वरवीं तो मोग तुज्या थंय आसतना तूं तुज्या कुडीचो मोग करता कित्याक म्हळ्यार तुजी कूड कितें म्हण तुका कळ्ळां म्हण देवाचें तेंपल म्हणटा सांबाळूंक आसा की ना कुडीच्या हर एका विस्व्याक सांबाळूंक आसा दोळ्यांची दिश्ट सांबाळूंक आसा कानाचें आयकोणें सांबाळूंक आसा उलोवचें सांबाळ वय मग कित्याक देवाचें सगळें सारकें आनी स्वरूप तुज्या दिश्टी मुखांतर तुज्या आयकोण्या मुखांत तुज्या उलोवण्या मुखांत तुज्या करण्या मुखांत तुज्या साली मुखांतर तुज्या हर एका करण्या मुखांतर तुजें तें देवाचें सारकें स्वरूप आसा म्हूण तुवें दाखोवंक आसा वय की न्ही देखून तुजो तुवें मोग करूंक आसा देखून तो वेळार तुका तूं सांबाळटाय पळय तेंच तुवें हेरांय तें पळोवंक आसा म्हज्या ल्हान भावांक तुवें कितें केलें तें म्हाका तुवें केलें वय मग आज देवाक आमी हेरांत तें पळयचें देवाक वळख काडल्या ताज्या भुरग्यांक तें पळयचें सावला कित्याक तूं ते कोणाक दग दितलो तो सावल जेजूच्या पाटला उदारांक तो दग दितालो आपशंतूप जाता तुका देवाचो खरो मोग तुजें तें आसा जाल्यार पेल्या तें तुजो मोग आपशंत दाखोवंक वाटूक ते जाता आनी मुखली वळ कितें म्हणटा ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आणि प्रवाद्यांचे उतर सगळे बांदून आसात. नियमशास्त्राचेर दोन आसा म्हणटा हे दोन उपादेश सगळे कायदे कानूना कितें आसा ह्या दोन उपादेशांचेर देवाचो मोग तुजो मोग तूं करताय तसो पेल्याचो मोग करताय तर सगळे नियमशास्त्र तूं पाळूंक शकताय आनी हें पाळीचें जाल्यार हेच्या पयल्या वचपांत आमी सांगता देवाचें उतार तुजें थंय ना जाल्यार बाबा पयलीं तुका म्हाका आमकां वाटूक ते जायना आयका एजेकियलाच्या बुकांत वचपा 30 आनी 7 वळी 1 ते 14 एजेकियल चॅप्टर 37 वर्स 1 to 14 वयर कितें म्हणलां सुक्या हाडांचे दृश्य एका काळार आमी सुखी हाडां देवाच्या उतरा वरी जिवीत जोडच्या पयलें तूं आनी हांव आमी कोण आमचें तें श्वास आसलो जीव आसलो पण जिवीत नातलें वय मग आमच्या हाता पांयांक बॉळी आमच्या दोळ्यांक बिरमतीची दिश्टी आमकां कानांत आयकोनचें ते एक वडणी हे आमी देवाची स्तुती करचें ते एक तोंडांत एक स्तुती करचें मागणें करचें देवाक वाखाणाचें म्हणलें आमच्या मतींत तोंडांत मागणें आमच्या हातांनी आमी केल्लो वावरी देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमच्या पांयकांनी आमी येतले देवातान पयस वय मू पूण आज देवाच्या उतरावरीं कशें आयलां पळय हें सगळें आतां कशें तुका आनी म्हाका आमकां एका काळार आमी जीव आसले म्हणून आमी सुकुल्लीं हाडां पूण आज देवाच्या उतरां मारिपात तो दैवीक श्वास आमचे थंय कसो येवन आमी कशें आज आमच्या कुडीक बोळ मेळ्ळां पळया आतां आयका सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो ताणें सर्वेस्पराच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फलक्या मदें दवरलो आत्मो तुजे भितर ना जाल्यार बाव म्हयने न्हू तूं आनी हांव काल म्हणटात आतां म्हणयत टायरांतल्या वाऱ्या बरी आतां टायर आसा तातूंत वारें ना सांगा काम येता हे आत्म्या उदेशी पळय एजेकियलाक तो आत्म्या उदेशी ताका सगळें कळीत करता आनी तो आत्मो ताका कितें करता भायर व्हरता आनी त्या पालक्यांत आसल्या त्या हाडांक तो दाखयता ते फलक्या हाडांनी भरिल्ले तांचे मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो आतां आमचें जिवीत देवाच्या उतारनांतल्या वेळार आमचे काल म्हणटा पालक्यांत पडिल्ल्या हाडां बरी आमी पणकुल्यांत आसल्या बरी आमच्या फातका वरी आमी हाजे पयलीं सांगना न्ही ओझेया चॅप्टर 14 वर्स 2 आमच्या अपराधा वरी आमी पडल्या आमी पडुल्लीं म्हळ्यार पालक्यांत पडोवन दी या फातकांत पडोवन दी वायटांत पडोवन दी नासांत पडोवन दी आसल्या वेळार आमी पालक्यांत आसल्या हाडां बरीत तुजें म्हणजे आमचें जिवीत आमकां उठोवंक ना आमकां कितें म्हूण करूंक म्हूण आमचें काल म्हणटात ध्येय म्हणटात आमकां उद्देश म्हणटा आमी एक शेवट म्हणटा तो नासतना जिवची जायतीं आसात भाव भयणी पूण तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितान हें सकट आतां आमकां उगडापेन जालां की ना तुज्या म्हणजे आमच्या जिविताचो शेवट आसा की ना ध्येय आसा की ना आमकां वाटूक ती जाल्या की ना कित्याक आमकां आमी पालक्यान ना आमी पडोवन ना कितें जालां देवाच्या उतरां आमकां उठयलां आयका इस्रायला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतुने कित्याक तुज्या अपराधा लागून तूं पडलाय पुरो आतां फाटीं वच सुक्या हाडांक ताण हाडां व्हड संख्यान फलक्यान पडोन आसली आनी ती सारकी सुकुल्ली सुकलें म्हळ्यार केलें आमचें ड्रायनेस आमचो आमकां
तूं पळय आत्म्यान भरलेल्यांची एक मागण्यो पळया, स्तुती पळया, तांची एक उर्बा पळय, उमेद पळया. आमी खाली क्रिस्तांव म्हणटा जिवनांतले बरी, जिवनांतल्या बरी. एक श्वास आसा शिवाय कितें म्हणटा सुटसूट ना, उर्बा ना, उमेद ना. हांव देखून संतोश पावता, पवित्र आत्म्यान भरलेलीं देवाची भुरगीं कशीं नाचतात, उडकान घालतात, स्तुती करतात आनी कशें देवाचे उतार आयकतात, कितलो वेळ जाल्यार, आनी कशें देवाचे उतार परगट करतात. हळू आमी उलोवन आसले वेगळी येतलो वेळ आनी ह्या संवसारांत तुमी वैज्ञानीक पळया वेगळी येतलो आनी नेक्स्ट जनरेशन आसा पळय हे धर्म भयणी, धर्म भाव, रिलिजियस भाव भयणी आनी आसचे नात. खरेंच देवाक वळखली देवाची खरीं भुरगीं मात्र इस्वार्थ प्रगट करनासतलीं. उरलीं आसल्यार आतां पळय चलोन आसा संस्थेक आनी काय म्हणटा संवसाराची कामां तीं करनच आसतलीं. देखून आज ह्या आत्म्यान बरा म्हणचे आयका ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय. हांवें जाप दिली, सर्वेस्परा देवा तें तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, ह्या हाडांक प्रवाद कर. प्रवाद केल्यार जीव येता. हांगाय कळनासतना तुमी देवाचें उतर आयकूंक आयल्यार तुमी जिवाळ जातात, एकदम तुमी जिवाळ जातात. गरुडाचें त्राण तुमकां येता. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही की मालाकीच्या गांवाचो 3:20 वास्त्रांच्या कानांत वारें लागल्या वेळार कशी उडकी मारतात तशें तुमी देवाच्या उतरा वरवीं तुमचें जिवीत जिवाळ जाता. आयका पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत म्हज्या धरतल्या नांवाची भिरांत धरलेल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी भलायकी आसतली आसतली. आनी वासरां उडयो मारून पळय आनी देवाचें उतर आयकोन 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 ही दैवीक सता मिस्तर गुट तुका कळीत जाताना, पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तुका लाभताना, पवित्र आत्म्याचें देणें तुका देव दिताना कितें जाता, कानांत वासरांक वारें लागिल्ल्या वेळार कितें जाता, गोट्यांतली भायर सरतात तशें आ. तुमी उडयो मारून भायर उडयो मारण भुरगीं पडला उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकडां हालोवन व्हडा सगळीं हालोवन दोलोवन. तुमकां नाचोंक मात कळटा, जो अर्थ कळना तुमकां. केदाळा नाचता आमी, उडकी मारता आमी, केदाळा हालता धलता. पवित्र आत्मा आमचें तें मोरया तें पवित्र आत्मा आयल्या वेळार म्हजो जीव सरस्वतीची व्हडवीक जाता, म्हजो आत्मो म्हज्या सरस्वरा देवा तें उल्हासान. देखून आतां प्रवाद कर. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडांनो सर्वेस्पराचें उतर आयका. ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव श्वास तुमचे भितर सरसो करतलो. तो श्वास भियोन दारांत धांपून किल्ली घाल नासल्या त्या शिसांकी जेजून कितें केलें मागीर बेगीन फाटीये जुवान सुवांजेला वचो 20 आनी 21 कितें करता, 19:20 जॉन चॅप्टर 20 19:20 कितें म्हणटा, त्या सैतरा सांजेर सुदैवांच्या बियांशीच दारां धांपून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आतां इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. तो संतोष तांच्या उरच्या खातीर 21 कितें म्हणटा, गेया पवित्र आत्म्याक म्हणून ताणें सांजे श्वास सोडलो म्हणटा. आयका परत्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. शांती ती सदांकाळ उराजे जाल्यार शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो. ही शांती ताणें बसयली, शांती तुमचे सदांकाळ आसच्या खातीर ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हणलें, गेया पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्मा तुमचे ते आसलो, शांती तुमचे सदांकाळ, संतोष तुमचे सदांकाळ, गिन्यान समजणी जन्मय तुमचे सदांकाळ, दैर बळ भलायकी तुमचे सदांकाळ, ही उर्बा उमेद तुमचे सदांकाळ. केन्ना तो पवित्र आत्मा तुमचे थंय आयिल्ल्या वेळार रावल्ल्या वेळार. देखून आतां फाटीं वचो ह्या हाडांक तूं प्रवाद कर. ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव श्वास तुमचे भितर सरसो करतलो. श्वास आतां आयकले म्हण तांचे ताणें श्वास सोडलो आनी म्हणलें, गेया पवित्र आत्म्याक हो श्वास हांव तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमकां जीव येतलो. त्या जाण मात्र जीव दिवन प्रेरक आत्म्यान मनशाची कुडकिंच्या कस उपकारणां हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जिवीत दिवची. मुखार वास. हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांस वाड अशें करतलो. पवित्र मायल्या वेळार तुमच्या हाडांक बळ, तुमच्या मांसाक बळ, तुमच्या कातीक बळ, तुमच्या हर एका विस्व्याक बळ. भाव भयणीन बळ म्हळ्यार घालें कुडीचें बळ न्ही, आत्मीक बळ. दोळ्यांनी तूं विजमितां पळयतलो, आसऱ्यां पळयतलो, ताजी महान कृत्यां पळयतलो, खाणांनी ताजी उतार परत परत आयकोवची उर्बा तुजी वाडटली. तोंडान तुका मागण्यो करूंक स्तुती करूंक मात्र न्ही, हेरांक जेजू विशयां सांगूंक तुका उतरां मेळटलीं. आपशंत
तो पवित्र आत्मा आयल्या वेळार वाचा सकते तुका आसा की ना बसयल्या की ना लूक चॅप्टर 12:12 कितें म्हणटा तेन्ना कितें उलयचें कोणा कडेन कितें सांगाचें तुवें कांय चिंता करची गरज नाही का 12:12 लूक 12:12 तुम्ही कितें म्हणत जाय कितें म्हणाचें ते त्या घडये घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो देखून भाव भयणीन हांगा तुमकां कितल्या जाणांक तें देणे फावो जाला तुमी हांगा साक्ष दिवंक येता उतरां वळटात कसलीं उतरां संवसारी उतरां न्ही देवाची उतर वळटा पोर एका भयणीन हांगा भयणीगे हांगा साक्ष दिली तुमी आयकले मग पटापट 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 देवाचें उतर वळोवन तसो कितले जाणां भयणी एकल्या दोगांनी जायते हांगा आनी तुमी हांगा केदाळ तुमकां अवकाश मेळटा ते दळा देवाचें उतर अशें वळटा ते बसोनी उडास करता नाय विनवणीच्या मागण्या वेळार तुमची बसोवणी तुमी अशें सोदून काण वासिचें म्हणना तुमचें उतार कितें तुमकां जिवीत दिता तें उतार तुमी काडा आनी ह्या उतरा वरवीं म्हाका जिवीत सोम्यो तुजें उतार जिवीत दिता जिविता वाट म्हजे उजवाडयता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें सफळ आज तुजें म्हजें आमचें जिवीत कशें सफळ जालां देवाच्या उतरा वरवीं देवाचें उतर सत मानलेल्या वरवीं कितें जाता ताणें बसयलो तो पवित्र आत्मा आमचे भितर येवन आमकां जिवीत बरोवन बरोवन तुज्या मापान तो दिता देखून तुजें म्हजें आमचें जिवीत सुकलांत बेजारांत आसा खंतीत आसा या दुखांत आसा जाल्यार भाव भयणी एकच वाट येया देवाचें उतर आयकून तें सत माना आनी ताणें बसयलो तो पवित्र आत्मा तुमी जोडा आनी पळया त्या नंतर निमान श्वास पर्यंत शांती तुमचे सवय संतोष तुमचे सवय मोग तुमचे सवय जिवीत तुमचे सवय उजवाड तुमचे सवय मात्र कितें ताणें बसयलां तें सकट तुमचे सवय आसतलें उरतलें रावतलें आनी तें तुमकां सदांच ह्या संवसारांत आसतनाच तयार करतलें खंयसर तो आसा थंयसर वचून पावोंक देखून हें भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या उतरा मुखांतर दिवन त्या पवित्र आत्म्याचें देणे आपणावन जेजू आमी व्हरतो मोग केल्ल्या वरी आनी बापा असो सगळ्या काळजान मनां सकतेन आत्म्यान आमी मोग केल्ल्या वरी कितें ताणें बसयलां तें जिवीत तुजें म्हजें आमचें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन स्वीकार सोमिया जिये तुझ्या सुखाचे धुळीत पडून वेच्या पयले कर्तव्य तुझ्या मोगाचे दैवीक फुलांचे तुझ्या सैरीक जिणे वरवीं मोज्या दैवीक फुलांचे तुझ्या सैरीक जिणे वरवीं मोज्या स्थान केदींच पावना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया जिये तुझ्या सुखाचे धुळी पडोन वेच्या पयले कर्तव्य तुझ्या मोगाचे म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावून तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पृथ्वीच्या आदाराक सर्वेस्पद मानून दे. सर्गीच्या मोगाळा बापा खरेंच तुवें आमचो हर एकल्याचो मोग केलाय मात्र आनी तो मोग तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां दाखयलाय तुज्या पुता जेजूक आमी वळखून ताजो मोग करून ताजो पोटलाव करूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवन ताणें बसयलो तो पवित्र आत्मा आपणावन सदांच तुका विश्वासे रावूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सवय आसो तुमची सवय आसो आमची काळजां उभारुया सर्वेस्प राकमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुदरण ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां म्हज्या उदान ताणें कोड घेतलें तो मौन हेस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पण उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली
देखून देवदूतां समज बघता सांगा ती तुझे माई मेचें कीर्तन कस तळ्यान आमी गायता. Ovi तळवारांचो सर्वेस पोचतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गे तुकाचे सर्गे तुकाचे सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुकाचे सर्वेस पराचे नावे सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरा सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पण. तेच बरी जवान जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतले पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत फतकाच्या मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत तें वारोवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगट Jesus जीवन जाला Jesus नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणासन ताचे पुनः जिवंतपणा समी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोंड ही सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन मागता. जेजूची कुडां रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुझे पयस समजे देव पर जेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून वळखल्या बावट तसो आमचो बावट गटकर तेरकर त्या सेकवटांत आमी जे शंकर तसो उजवाडांत आमी सला शंकर त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. कमरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व काळी तुका मनवल्या आनी सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं दंडेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवड. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले सर ताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले दाळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्कायच्या आशयांतले मारेकार केसे पिडे शेड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले तशेंच सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्त जेणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटाय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजे देश घाल तुजे खुशा परमंतीक आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सलेताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सुमे आसो तुमचे सोबत एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाची शेळी सुंसराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाची शेळी सुंसराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाची शेळी सुंसराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समी आज जेजू क्रिस्ता तुझी कुड्यान रगत आमी संक येता ती आमच्या जट्टेनी कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्यान आमी सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन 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 आमेन. मोकर देवाचो सगळ्या मोरालाय ताळो सोम्याचो. सगळ्या काळजां मोकर देवाचो सगळ्या मोरालाय ताळो सोम्याचो. मोकर देवाचो मोकर जेजूचो मोकर पवित्रत्म्याचो. मोकर देवाचो मोकर जेजूचो मोकर पवित्रत्म्याचो. जेजू मोगिलो मुच्या कुडाचो ताणे त्याग केलो आपल्या क्रुशेचो. जेजू मोगिलो मुच्या कुडाचो ताणे त्याग केलो आपल्या क्रुशेचो. जिलो वावरलो गोरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. जिलो वावरलो गोरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. सगळ्या काळार मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर बाबांचो. सगळ्या काळार मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर बाबांचो. मोकर पेल्याचो मोकर बहिणीचो मोकर सर लोकांचो. मोकर पेल्याचो मोकर बहिणीचो मोकर सर लोकांचो. जेजू मोगिलो मुच्या कुडाचो ताणे त्याग केलो आपल्या क्रुशेचो. जेजू मोगिलो मुच्या कुडाचो ताणे त्याग केलो आपल्या क्रुशेचो. जिलो वावरलो गोरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. जिलो वावरलो गोरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. जिलो वावरलो गोरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. प्रार्थोया. कारण बापा वो एकवट तुवें आमकां जोड दिलाय तुज्या मोगा वरवीं आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं ताका वळखल्या वरवीं संपूर्ण तरान तुजी उतरां मारिपात बापा तुका तशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आनी तुवें बसयले त्या पवित्र आत्म्याक वळखून सदांच ह्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दाणींचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन देवाचे उतार सत म्हणून जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताची शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाची वडूका